कमेंटेटर्स असले मनीस देव वयर तान खाला आपटिता. आनी जे कोण कालते आसात तांकां देव वयर काडटा. हें मारीचें तुस गीत. मारयेन आपल्या काळजांत तान देवाक ताणें उबारलें. आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें आमी नियाळुया ह्या वेळार. फुडें आमचेय बिगारांत आमचे सरभोंवती आमचे शेजारी आमचे दुस्मान आपणे लागीं पयशे आसात गिरेस्तकाय आसा म्हूण पदवेन गोरवान भोडल्यात. हेका लागून आमकां त्रास कोत्तात आमच्या घरांतूच. फाटांक लागून, फाटीक लागून, गोराक लागून. पूण आमी जाणो आमी ताका जाप काडिना. आमी ल्हान खालती आमी ल्हानविकायचो खालतीकायचो रस्तो चलता. आनी घोडी हाका लागून आमी योगीच आसा म्हूण ते आमचो फायदो घेतात. तरी आमी पोस्ट सोंसतात. आमचे कोस्ट आमचे दूख देवाक थावें. देव पळयता कशे भाशेन हे तुजे दुस्मान तुजे घरचेच. फुडें तुजो घोव जाय, तुजी बायल जाय, तुजी भुरगीं जायत, तुजी शेजारी, अशे भाशेन हे दुस्मान आसतात. खंय आसा तुमचो देव? देवान तुमची नीत कित्याक करूंक ना? आमी जाणा मोगड बाब भयणो हे भाशेन मारयेन म्हणलां तर बोलिश्टो ताच्या बावड्याची सोक्ती ताणें दाखयली. आनी आपल्याची काकूत हे काकुतीचोय बी ताणें उगडास दवरलो. तोरिसनो ओगीच रावन ह्याच देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ करुया. हें दूख आमी सोंसता आमच्याच दुस्मानाक घडलें. फुडें ती आमची घरचीं जायत. दूख आमचे दोळे मुखार हाडुया. आनी खुशाल जावया कित्याक देव जावन आसा पदवेदार. देवाची पदवी आनी देवाची काकूत
जावन आसा बोर्ड. तरी आयज संवसारांत मनीस आपल्याची जबरदस्ती चलयता, मनशान देवाची स्वाद घेतल्या. आमी जाणा अशें म्हणलेलें आसा, गोरवाक आनी मनशाक तींच पडना. तरी इलोसो वेळ ओगेपण आमी सांबाळया आनी हेंच आमचें जिवीत मारये भाशेन देवाच्या हातान घालुया. देवान मारयेक आमच्या आवय करून दिल्या. ह्या संवसारांत आमी तिचेशी वचूंक आनी ती आमचे पासत मागता, कित्याक ती आमची आवय आनी आपल्या पुता सुसी वचूंक ती आमकां वाट दाखयता. इलोसो वेळ आमी गेपण सांबाळून आमचीच परिस्थिती आतांची करून दुस्मना सोबे आमी कितें दूख अणभवता तें नियाळुया आनी खुशाल जावया, कित्याक देवाची पदवी आसा, देवाचो बोलिश्ट हात आसा. दुरो वेळ आमी सारलो देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आनीक आमचो भावार्थ देवाचे पदवेचेर आमी गोट करूंक. तर देवाचीच पदवी, देवाचीच दया, देवाची काकूत
आमी अणभवून आमी खुशाल जावया, कित्याक देवान आमचे सवे व्हड व्हड वस्तू केल्यात. तर हेच स्त्रियेक देवाक आमी वाखाणी करून म्हणुया, महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.
आमच्या हे जेजू आमच्या देव तोर बेगीन या भुंय तोळा तारून देवच्या मनशा कडला नसा कधीच सोडी नाका मोगाळ बाबरीन आयज आमचे मदें फादर जॉर्ज रात आसा तो बेरोडा इगुजेचो पादविकार आनी तशेंच विगारवार डीन शिशिनी डिनरी ताका आमी येवकार दिता आयज तो एमीस भेटयतलो आनी आयज आमी दोन इंटेंशन इंतेसवाचे पासत मागता पयली सुवातेर लुइजा फेर्नांडीस आमची भयण आयज आपलो वाडदीस मनयता आनी तशेंच फिलीप जोआं फिलीप आमचो भाव संपल्यार आयज 8 दीस पूण ती म्हयन्याची मीस करतात तो देवान ताकाय बी सासाचें सूख दिवंक आनी लुईज आमची भयणीक बरी भलायकी आनी देवान तिचेर आशिर्वाद घालून तिची पासत मागुया जी आहे तशेंच आपलो लग्नाचो दीस वाडदीस उरमता तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया आनी पिडीत आसा तांकांय बी देवाची काकूट ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवी आसूं तुमची सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा बिन्नो हे सकाळचे न्याड आमी केला सकाळचे न्याडाक मारेची तुस्त गीत आमी आयकुल्यान आनी हे तुस्त गितांत आमकां मेवताय बी ताची दया पिणकेचे पिणकेक दयाल आमचो देव सासनाक विस्वाशी आमी जण एक एकली दयाल काकलुत्सार ल्हानवीक जावं म्हूण हे मिसाचे भेटेंत आमी मागतना फिलीप आमचो भाव हे संवसारांत जियेतना असलेच गुणांनी देवान ताका बोल्लो तो ल्हानवीक दयाल काकलुतीचो भावार्थाचो मनीस जालो आमी ताचे पासत आयज मागतना मनीस कसो तो चुकला जाल्यार देवान ताका सगल्या पातकांनी बोगसून ताका सर्गीचे सूख फावो करूं म्हूण मिसाचे भेटेंत मागुया आनी आमी जण एक एकल्यांनी असलेच गूण आपणावया दयाल काकलुत्सार भावार्थी मोगाचे आमी जावं म्हूण मिसाचे भेटेंत आमा सोमेस्तांचे पासत खतखत्यान मागुया. जायते पावटी असले गूण आपणावंक आमी चुकल्यान देखून असल्यानेर सगल्या पातकांची दूख धरून देवाचें बोगसणे मागून आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवाळ अपराध. ह्या पासत बाग्यो सदांच आंकवार मारी सगल्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर
Somia kagutkor, somia kagutkor. प्रार्थूया. कितें भशेन आमच्या बाबा खातीरूय मागुया. सुर्गीचे बापान ताका सुर्गीचे सूख फावो करूं म्हणून मागुया. कोनवड्या बापा, मरणाक सांपडलेल्या मनशा कुडाक पळयोवन ताची सोरवण करचे खातीर तुजे एकलेच पुताक संवसारांत धाडून तुवें येवजिलें. आमचे मनशां सैम ताणें घेतलें म्हूण कालते काळजान आमी ओळखता. तरी आमचे सोरवणाराचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आनी आमचे बाबा फिलिपाक सुर्गीचें सूख आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. सामुएलाचे दूत तोडल्या उपरांत आनान आपल्या बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक मापभर पीठ आनी बाटली भर दाका रोस घेवन ताका शिलो म्हणलोल्या गांवांत सोरेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशीन व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सोर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवंक सांगता. हांव मागताली तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सोर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचे सगळें जिवीत हांव आतां सोर्वेस्पराक भेटयता. ताका सोर्वेस्पराचेच आधीन कोत्ता आनी ताका सोर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. आमचो जबाब जातलो. सोर्वेस्परा सोवे देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे पुतूर म्हणात. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. म्हज्या देवा सोवे बोळ म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण हांव संतोसता. आमचो जबाब. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. बोलिस्टाचे दोनू मदले पूण ओस्कोताचे बोळ वाडले. पोटभर जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोत्ताली ती आनीक वावराक सोदतात. वांचटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायते भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. आमचो जबाब. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. सोर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणान देंवता आनी थंयसरली भायर काडटा. सोर्वेस्पोर दुलबळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच धोरणी शेवटिता आनी वयर उबारता. आमचो जबाब. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. गोरिबांक तो धुलींतली उठयता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसण तांकां नेमून दिता. आमचो जबाब. सोर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. उद्गाराक उबी रावया. Sorbespora, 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 soy. Sorbespora, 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 पुर्वजांचो राजा तूं आनी पवित्र सोबेचे बुन्यादीचो फातर.
तुवेंच मनशाक मातयेचो केलोय ताची सोडवण करूंक ये. Soy sol respora, soy sol respora, soy sol respora, soy sol. Soy sol respora, soy sol respora, soy sol respora, soy sol. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असून तुमचे सवे असू. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Moima tuka somia. मारीन म्हळे म्हजोत मो सर्वेस्पराक वाकांठा देवा म्हजे तारखा सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दयाल दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तांणी. बोलिश्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो सक्ती दाखयता. काळजांत घर दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवीदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. कालती मनशांक वयर उबारता. भुकेलेल्यांक तो बरे बऱ्यांनी देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिक्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकरांक शारोनाक घेतलो. अशी आमचे पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नीती काडी केली बासावणी पाळली तांणी विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा भगिनीनो, आमी आयची वाचपां आयकुल्यान सामुएलाचें पुस्तकांतलें जावं शुभ वर्तमान 3 अस्तोरींची आमकां खबर मेवता. पयली आना ही अस्तोरीक एकलोच पूत सामुएल. तोय जाल्यार आंगोण्यांनी दयेन देवान तिची मागणी आयकली. जाणटे पिरायेर तिका भुरगो दिलो आनी दयेन देवान मागणी आयकली देखून भुरग्याकूच काडटा. देव मंदिरांत देवाक भेटयता आनी देवाक दिता. एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर गोरबेस जाता ही खबर मारयेक मेवता. आनी एलिझाबेथाची बी मागणी देवान दया करून देवान ही मागणी आयकली आनी ही कुशालकाय घेवन मारिया ही गोरबेस आसतना आपुणूय वेता तिका कुशालकाय हो जेजू आपल्या सवे मेवलेलो तो जेजू दुसऱ्यांक दिवंक. तिगोय अस्तोऱ्यांक एकूच पूत देवान तांकां दिलो आनी हो पुताक तिगांयनी देवाक भेटयलो. प्रितीच्या बाबा बिन्नू, आमी गेले ते मंगळारा दीस आमी एका ब्रादराचें ऑर्डिनेशन जालें. तोय आवय बापायचो एकलोच पूत आनी तो भुरगो हो ब्रादर म्हजेशी आसलेलो आनी तो म्हणटालो, ब्रादर तुका सिमनारींत वचोंक कोणेंच आडकोड फादर पयलीं आयलोली. जेन्ना हांव सिमनारींत गेलो तेन्ना म्हजे आवय बापायचें अदीक भावार्थ वाडलो. अदीक ती दयाल जाली. अदीक देवाची भक्तीन तांचो भावार्थ वाडून भावार्थी ती जाली. दयाल ती जाली. काकलुसार ती जाली. आनी हे भाशेन तो एक दीस आमचे इगोर्जेंत आपोणे आपल्याचें वांट्टालो आपोणेचे जे आयताराक. आनी तितलेंच न्हय, सिमनारींत आसून जायती ग्रेस्काय आसलेली आमगेर आडकोड आसलेली. तरूय पूण देवान म्हाका आपयलो म्हूण आवय बापायन म्हाका भेटयलो खरो, दिलो खरो, पूण आडकोडीय बी आयल्यो. म्हाका सिमनारींत लोभ पडलो तेन्ना, फिलॉसॉफी करून थियोलॉजीक पावलो तेन्ना म्हजो बापूय आपसू एक जावन सोंपलो. आवय एकलीच उरली. म्हाकाय वयर सकयल जालें. आवयक सांगात जाय आसलेलो एका भुरग्याचो पुताचो घोवाचे आपल्याचे देडी फाटल्यान. तरूय पूण मामीन भावार्थी दयाल काकलुसार देखून मामीन तूं राव सिमनारींत, आमचें चिंती नाका. आनी हे भाशेन करून मामीची उतरां आयकून तिचे भावार्थ पळोवन
हांवूय तसोच कालती दुलोप दोयाल जावंक म्हाका आदार मेवलो आनी गेले ते मंगळाराक ब्रदर रॉबलन आसलेलो तो फादर रॉबलन जालो ताचें ऑर्डिनन्सांव जालें आनी ते दिसाक थंय सगलें म्हजें मागणें धोयीन देवान आयकलें म्हणून देवाक आर्गां दिता आयजूय प्रितीच्या बाबा बीन अशेंच कितें शिव वर्तमानांतूय बी मारयेची तुस्त गीत मारिये देवाक वाखाणटा आपल्याक दिलेले देण्या खातीर देवाची विस्मितां पळयता एलिझाबेथीशी आनी आदीं कितें सांगलेलें तें आदल्या पुस्तकांनी तें खरें जालें आनी असलींच वाचपां आमी आयकलें पयलें वाचप एकलोच भुरगो देवाक भेटयलो कित्याक देवान तांची मागणी आयकली देवान सांगलेलें ते भाशेन घडलें देखून देवाक ती आनाय बी दिनवासता दिनवासणेचें प्रार्थन करता जाल्यार प्रितीच्या बाबा बिंदू जिवीत मरण देवा कडसून येता म्हूण आमी जाणा जावया देवाचो देव आमची धोयेन मागणी आयकता आयज आमी मागुया जल्म दीस समोर तेल्या पासतूय मागुया लुइजा फेर्नांदीस तिचे पासत मागुया जल्माच्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचुया जल्म आनी मरण देवा कडसून येता आमचो भाव फिलीप सोंपला आनी गेले ते मंगळार दीस ताचो हेच फिरगोची ती इथेर जाला तोय हे संवसारांत जियेतना ताका हांव सिमनारींत आसतना वळखता ही फामिलीन तांकां एक भुरगो आसलो एकलोच पूत एकलीच धूव पुताक देवान आपोवन वेलो देवाक जाय म्हणून आनी त्या फाटल्यान ती भावार्थी आसलेली तांचे कुटुंबाचेर नदर मारल्यार पवित्र नाजारेचे कुटुंबाचो उगडास येता भावार्थी ओस्तोरी आनी बापूय तो काकलुतसार ती दोयाल ती मोगाची ती आनी ताणीं आमचोय सिमनारिस्तांचोय आमचोय जायतो अपुरबाय मोग ताणीं दाखयला आनी हेच मोगान आमी आयल्या कित्याक तांचे सवें दोया आसली काकलुतसार आसली भावार्थ आसलो मोग आसलो हे सगळे आमचे भावाक फिलिपाक देवान दिले गूण संवसारांत बरें जिवीत जियेलो आनी हे गूण ताणें देवाचे आपणायले जिवितांतली जायतीं देणी ताणें दुसऱ्यांक वांटली दुसऱ्यांक दिली आनी आपल्याचें जिवीत एक देवाचें देणें केलें लायफ इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड वॉट वी मेक आउट ऑफ इट इज आवर गिफ्ट टू गॉड असलें देणें ताणें आपलें केलें जाल्यार स्वर्गीचे बापान दोया करून ताचे आत्मो स्वर्गार व्हरूंक आनी स्वर्गार ताका स्वर्गीचे सुखांत वांटो दिवं म्हूण मिसाचे भेटेन ताचे आत्म्या खातीर मागुया आनी ताचे पत्नीक लिनाक आनी ताचे दुवेक लोनाक टोनीक तांकां हें दूख सोंसूंक कुरपा दी आदार दी आनी तांचोय बावार्थ वाडूय म्हूण मिसाचे भेटेन कोतकोत्याने फामिली पासत हे कुटुंबा खातीर आमी मागुया म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक
सर्वेस्पोर मानून घेवंक. आमीन. देव आमच्या कोनवल्या बापा, तुजेर पातयोनी देणी तुका समर्पूंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. हे पवित्र गुठा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर. अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी आनी फिलीप हे आमच्या भावाक स्वर्गीचे सुखांत वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर काणी सोरतायन आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवादिनी परगटले. उतरां व्हडत्या मोगान आंकवार मायन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमचे मोदी येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणीची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी स्वर्गीचे सर दर बरें सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरीं गायता. Powie, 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 Dobaraco, Sorvesportu, Sorganizo Zarbola, Tucia pojmowa, Usorki toka soj soj, Usorki toka soj soj, Usorki, usorki, usorki toka soj soj, Sorvespora cieniowi, Jeta taka soj, Usorki toka soj soj, Usorki toka soj soj, Usorki, usorki, usorki toka soj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कशीन कस स्मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच आनी खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशे पासत तें वारोतली. ही म्हज्या उगड्यासाक करात. बावर्दाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपडीन उगडास करता. ह्यो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या बायगून बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराची फिलिपाची काकलूत कर. ताका हे संवसारांतलो तुवें कांय दीस आदीं आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. अदीक करून ताचे पुताची दया कर म्हूण आनी काकलूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखार मोड सरकार तांकां पळोवंक फावो कर. समेस्तांची विधी बोंदून एकठांय जाल्ले तितलेय तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अदीक करून आयच्या दिसा वाडदीस समारंभतले लुइजा फेर्नांदीस हे आमचे भयणीचे पासत आमी मागता. मागूंक लागले सगळे आमच्या भावा भयणी पासत मागता. हे देव मंदिरांत तुमी आयिल्ल्यान सकाळच्या वेळार युवाचे तेंपार देवाकार दिवं जिविताचे देण्या खातीर थोडी जाण आपली गरजो मागणी घेवन आयल्यांत. हे भेटोवणे वरवीं देवान सगल्यांची मागणी आयकूं. मनशांचेर आयिल्ली सगळी पेस्त पिडा काबार कर, पयस कर आनी पेकेवणीचो हात लावन आमकां बरें कर म्हूण आमी मागुया. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती बायगोन जुझे तिच्या पुती, बायगोन धर्मदता, बायगोन जुझे वाज, बायगोन जुआम, बायगोन फ्रांसीस सावेर आनी सर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांट दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. प्रितीच्या बाबा बिन्नो, जेजूचे मागणे मोगाचे मागणे, जेजूचे मागणे दयालायेचे आनी काकलुतीचे मागणे. आनी जेजून आमकां हें मागणें दिलां. एकामेका पासत मेलेल्यांक सर्गीचें सूख, जिवी आसलेल्यांक बरी भलायकी आनी बरें जिवीत जिवंक आदार दी म्हूण सर्वनरान शिकयलेले मागणे भावार्थान धीर घेवन आमी सगोट बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुझे नांव पवित्र सांग, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवाड. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचे सुखाक. आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्म तांगणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दीस घाल आनी तुजी कशें परम तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली, आमकां शांती दी. हो पडे सुमी जेजू क्रिस्त दयाल देव तो
ताची दोया काकलूत आमकां पिणकेचे पिणकेक पळोवंक मेवता. ताका घेवन आमी दोयाल काकलूतसार जाता ती आमी सगळ्योच सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजी चडशिलो कोड सरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Dulub Jesu Mokaluda Kitlo Mowalish Tamso Amche Soshi Disrat Rauta Amka Sabat Soita Tache Bokor Erkor Asa Sopun Pridikotolo Aplosaga Amkadita Wato Divik Mogato Aplosaga Amkadita Wato Divik Mogato Kaklutaci Kiti volti Corsa liso doriato Vici katmia Cittundota Aplia srota naroita Mapatita Takavapu Kurpines nani doita Aples rotmas Takakavu Taci lagi exata Aples rotmas Takakavu Taci lagi exata Jesus Sonia Sasong Tanmoko Tonya Mata Saiba Tusopkan Tuka Kurtano Moska Zato Amso Sasna Sasna Chini Vatos Kabaru Nirminami Bukong Tuka Ruprupagi Sorgaru Nirminami Bukong Tuka Ruprupagi Sorgaru. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी. दोयाल देवा, सगळी रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमची मागणी दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलोल्यांक
आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजाक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रार्थूया. प्रितीवंत बाबा, आमी घेतलां त्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घोटाय मेळूं. आमचो सर्वणार येतलो तेन्ना बऱ्या कोरन्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आनी सर्गीचे सुखाचे इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. आनी आमच्या बाबाक सर्गीचे सूख मागतना ताचे पत्नीक लिनाक लोनाक टोनीक हें दूख सोसूंक तांकां तांचो भावार्थ घोट कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमी दिनवासता फादर जॉर्जाक आमचे पासत मीस पेटयले देवाचें उतर आमकां सांगलें म्हूण देवान ताचेर आशिर्वाद घालता ताच्या वावराचेर. आतां आमी सिमेत्रीन वतले आनीक लुईजा आमची भयण ती आपले वाडदीस मनयता देखून तिचेय बी आमी सुखान तशेंच सुखान वांटो घेतले. केक मागीर आमी पीश केले उपरांत केक दितले. तिणें मागलां रावूंक. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसून आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन दोयाल काकलूत दुसऱ्या सोवें दाखोवंक ताचेच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे वडूक कर. बाबा बिंदू गिरीत भाशेन आमचे दिनवास तुमकां बरी तुमचो भावार्थ पळयोवन आमचो भावार्थ वाडटा. मिसांचे आदीं देवाच्या उतराचेर नियाळ पादिगार करता. बरेंशें टिवीरूय दाखयतात. तुमकां सगल्यांक दिनवासता पादिगाराक परबी आनी तुमकांय बी दिनवासता. तुमचो सगल्यांचो भावार्थ पळयोवन आमी भावार्थान वाडटा. तुमचेर आनी तुमच्या विगाराचेर भरपूर आशिर्वाद पडो म्हूण आमची मागणी. Civitaच्या civitatу, Civitaच्या civitatу, tuझे civit magala mor, तो civit magla bor, usvadaच्या usvadatu, usvadaच्या usvadatu, tuझोच usvad magadako, तोच उजवाड मागदातू, Matsuryaच्या sangatyatu, सूर्याच्या सनात्यातू, Pasushi magampavoi, मागांपावोय Civitaच्या civitatu, Civitaच्या civitatú, tuझे civit magala mor, तो civit magla bor,